भाग्यवान पुरुष चेकुरवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुष्पानले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमेन. समयाच्या बडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्वावरती गर्दी झाली. नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्यान हातील नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्ता प्रमाणे मुझ्या तई जाओ. नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्यान हातील नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. आणि देवसपूत मनी सलो नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर चर्चचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्यान हातील नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनती कर ख्रिस्ताच्या बसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाती प्रार्थुया येसोम्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मुंशपण घेतले आम्ही जणा झाल्या त्याच्या कष्टानी कुर्सवरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पोहोचले तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत म्हण मागताव त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन. महिमा बापा कनिपुता कनिपवित्रत्म्या महिमा बापा कनिपुता कनिपवित्रत्म्या महिमा बापा कनिपुता कनिपवित्रत्म्या देवा गल्या बडव्या मुझे रखण्या सर्गीचे दैन माका दिलाय तुझे तबेन मुझे मोत उसवाडाय माका राग संभाळ सलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पविसाव तुझे राज समकयुं तुझी खुशी सरगा सता तशी संसारान साव आम सदी पडतो ग्रास आसम काली आणि मी आमचे सुखलेला खुशीदा तशांची पत्ता बघस आणि कारताळ्या पडत दिनका पुरवाईटांतले आमका निवार. नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर चर्चचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापा कनिपुता कनिपवित्रत्म्या प्राइज द लॉर्ड मुशामगाचनो आज वर्षाच्या 1130 सवन असा. हर एक सकाळी आम्ही ह्या सुवात्या सांगता मेळवून असा. हर एक सकाळी त्या सुम्यान आमकां अद्भुत अजा परितीन हर एक दिसा ताणें आमकां राखला आनी सांबाळला. किर्तन 121 वर्स 1 म्हणटा की पर्वत खंय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आधार खंय दोळे उबारला रे खंय तावन येता म्हजो आधार श्रीफ सर्वेस पराधम श्रीफ त्या देवा तावन आमकां हर एक दिसा येवचो आदार ताजे तावन आमकां मेळटा बळ ताजे तावन त्या खातीर म्हणजे आमी खंय दोळे उबान पळयला रे आमकां खंय तावनी ना एकला थंय साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लया हर सकाळी ताचेर नदर लया तुमच्या मुखावर परसळटले उजवाडीत जातले. आज म्हज्या मगाचे न्हू फाटल्या एका वर्सात हांव सदांच आमी त्या देवाचेर नदर लावन आसा. ताणें आमकां बुडोवंक दिवना कष्टाक संपडोवंक दिवना रडताना येऊन आमच्या दोळ्यांतल्या दुखाताने पुसला आमच्या अस्कतकायेन आमचो आधार जावन तो रावलो आमचे उण्यापोवन ताणें काडून उडयले आमची इराले बेजारे ताणें काडून उडयली. हांगा बोवा पुरवायची टेस्टिमनी आसा पळय आयकया पयले ताज्या मागीर आमी देवा अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड हांव कारवारता हांव आनी म्हजो घो साक्स दिवंक आशेता. पयल्या सुवार्थेक देवाक अर्घां दिता प्रत्येक तरान ह्या कोंकणी करिझमॅटीक प्रेयरा खातीर. गेल्या 2 वर्सां हांव म्हागेल घोवाक काम ना. ह्या 2 वर्सान जायतो त्रास आयलो जाल्यारय देवान आमकां आदार दिलो. कश्ट आयले जाल्यारय कश्ट म्हूण दिसूंक ना. आतां बी कश्ट आसात जाल्यारय हे मागणें मानना बरी आमकां सदांच घटाय आनी धैर्य दिता. फायनान्शियली आनी हेल्थान मस्त त्रास आयले तरी पूण आमी देवा वयलो भावार्थ सांडलो ना आनी ह्या प्रेयरा वरवीं आमचो भावार्थ चड आनी चड वाडत गेलो. जुलय म्हयन्याक म्हागेल्या 1.5 वर्सां भुरग्याक एकदम जोर आयलो आनी माथ्यार चडलो. ल्हान बाळक म्हजें पुराय निळें जालें आनी दोळे बंद केले आनी आमी मस्त भियेलीं पूण त्या वेळार आमी देवा मुखार दिंबी मारली आनी रडून जेजूक उलो मारलो आग्मेद घेवन तांचे वयर शिपडायले जेजूच्या नांवान.
आणि थोड्या वेळान म्हज्या भुरग्यान दोळे ओपन केले. देवाक जावं अर्गा. तसेच ऑगस्ट म्हयन्याक म्हजो भाव मस्त शीक पडलो. तो मस्त पियेतालो. ताचे लिवर जॉयंटीस सगळ्या अंगांक स्प्रेड जाल्ले. लिवर डॅमेज जाल्ले देखून डॉक्टरान ताचो होप दिल्लो ना. आमी आणि म्हजे बायलेन ब्रदर प्रकाशाक फोन करून ऑनलायन प्रेयर करूंक विनंती केली. सगळे आमी म्हजे भावा पसत मागून आसले. हांव आणि डॉक्टरान ताका एजी हॉस्पिटलांत व्हरूंक सांगले. तसे आमी नेक्स्ट डे ताका एजी हॉस्पिटलांत घेवन गेले. ताचे केस एग्जामीन करून थंयच्या डॉक्टरान ताचे कंडिशन क्रिटिकल आसा म्हूण सांगले. जाल्यारय आमी देवाचेर भावार्थ सांडलो ना. आणि असे दीस वेता वेता ताचे इम्प्रूवमेंट दिसून आयले. आणि आता तो देवाचे दयेन बरो झाला. देवाक जावं अर्घा आणि महिमा. अखेर सांगून सोदता, जेन्ना आमी देवा थंय एक जावन रावता तेन्ना खंयचे त्रास व पिडा आमचे जैत भरूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज यू फादर. प्रेज यू जीसस. प्रेज यू होली स्पिरिट. हालेलुया. आमेन. पळय म्हज्या मग कशे देवान तांच्या कष्टांत आधार जावन रावलो. पळय भुरगे बरे नातळ कशे देवान तांकां हात लायलो. हर एका गणितांनी देव तांच्या सांगात आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत हर एक घडी तो धनी आमच्या सांगात आसा. हर एक घडी ताणें आमकां राखला सांबाळला. आयच्या दिसा श्रीफ्त देवा अर्घा दिव्या. अर्घा दिव्या जाता जाल्यार आज डॅनियल चॅप्टर 3:52-90 पर्यंत बऱ्या रितीन टायम मेळ्ळ्यार वासा. अर्घा दिया. अर्घा दिया सा डॅनियल चॅप्टर 3:52-90 पर्यंत बऱ्या रितीन अर्घा दिया आनी वाकाणी आनी स्तुती करया. कित्याक म्हणल्यार कशे श्रद्धाक मेशक अभेदनगोक उच्चान घालता आसतना ताणें कशें गायन केलें हांगा म्हणटा की प्रत्येक तरान देवाचें उतर म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 3:51 तेन्ना आकट्यांत आसल्या त्या गायनी एका ताळ्यान गीतां गायली आनी ह्या उतरांनी ताणी देवाक महिमा दिली आनी ताची स्तुती केली. आकट्यांत थावन ताणी देवाक स्तुती केली. वाकणले दिनवास ते आमी कश्टाच्या आकट्यांत आसल्या जावं फ्रो. कित्या फुडें आमी दुकान आसल्या जावं फ्रो. थंय तो न्ही मागणें केल्ल्या वेळार देवान आमचें मागणें आयकलें. त्या कश्टांत थावन ताणें आमकां निवारलां. हर एका दिसा ताणें आमकां सांबाळलां. सांफ्रो ह्या दिसा ह्या वर्सा आमी कोणा कोणा मेळ्ळ्यांक जांफ्रो. खंयची खंयची पिडा तांकां आसली जांफ्रो. जाल्यार आमकां देवान राखलां आमच्या मुखाचेर. प्रोटेक्ट केलां सांबाळलां. तर त्या देवाक ह्या सकाळच्या अर्घा दिव्या. ताणें केल्ल्या सर उपकारा ताका आमी अर्घा दिव्या. आनी प्रत्येक थरान अर्घा दिता आसतना गायना द्वारे देवाक आमी स्तुती करया. वाकडया दिनवास द्या. नमस्कार करया. वर्तो आणि वर्तो तो जाऊन आसा. सर्वण आमची केली. वाकडता बापा की तुझी. जेजू क्रिस्त द्वारे आमची सर्वण केली. आम्ही तुका वाकडता बापा तुका स्तुती करता. हर एक दिसा जेजू द्वारे आमका तुवें निवारला. आमची खाती देवोनी झाला. आराधन करतासरो भरोसो जीव दर जाऊन असा म्हज्या मगाचेर ह्या सुवाते दोन टेस्ट म्हणजे आयको. जेजून कशे आमच्या जिवितान ह्या वर्सा बऱ्यापणा बेसांव आशिर्वाद देवयलात. ही दोन टेस्ट म्हणजे आयकुया. त्या सुम्याक आमी अर्घा दिव्या. कित्याक ताणें केल्ल्या उपकाराक ताकाच आमी अर्घा दिव्या.
म्हजें नांव ग्रेटा, हांव मँगलोरतां. हांव म्हज्या कुटुंबाची साक्ष तुमकां शेतां. पयलें दुनिया देवान आमच्या कुटुंबांत गेल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव खासा तावणार गांव दितां. जून म्हयन्यांत लॉकडावना वरवीं आमकां काम नातलें. म्हजो घोव रिक्षार काम करतलो, पूण ती रिक्षा आमची न्ही ओनराची आसली. त्या निमते आमकां एक संत रिक्षा जायची म्हणून अशी आसली. आमी कश्टांत आसल्या, आमी रिणार आसल्या, आमकां काणकोणच्या परिस्थितीर नातल्या. पूण म्हाका म्हज्या फ्रेंडान 3 दिसांनी हें लिंक धाडलें. हांव पळोवन मागण्या करतलीं. सकाळीं तशें दनपारां सांजेर भोंवर्तान मागण्या बाकी येतलीं, मागण्या करतलीं. 3 दिसां उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक कॉल केल्लें. ते जाला म्हाका पवित्र पुस्तकाचें इसाया 42 रिपीट करूंक दिल्लें. हांव रिपीट करती आसली आनी भोंवर्तान मागतलीं. 3 दिसांनी म्हाका नवीत रिक्षा शोरुमांत हांवें पळोवंक गेली. हांव दनिया देवाक म्हज्या काजयाच्या गुंडांत हांव अर्घां दितां, ओगलाब दितां, जे जे म्हणटा महिमा म्हणटा. तशेंच आमच्या कुटुंबांत म्हज्या चेरक्याचे आंगार गायी जाल्ले, तांतून उदक येतलें. पूण डॉक्टरान 1 हप्त्याचें वखद दिल्लें, तांतूनय गूण जावं नातले. पूण हांव भोंवर्तान ताचे खातीर मागतलें. ताचें संपूर्ण देवान आपटून ताका गूण केलें, आपटून बरें केलें. दनिया देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. आमच्या कुटुंबांत ल्हान व्हड सभार उपकार आमकां फावो केल्या, दनिया देवाक आजाप केल्या. हांव आमच्या कुटुंबान केल्या हर एक उपकाराक अर्घां दितां, ओगलाब दितां, जे जे म्हणटा रदान म्हणटा थँक्यू म्हणटा हालेलुया. तशेंच ब्रदर भागाच्या कुटुंबांक, तांच्या टिमांक, थंयसर मागणें सोलोवच्या हर एकल्याचेर देवाची दराल आशिर्वादां मागतां. तशेंच तांचे मिसाव पळदीक जावं दी म्हूण मागतां. अर्घां तुका जेजू, ओगलाब तुका जेजू, थँक्यू तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव कुंदा परतावनो. पयल्यान दनिया देवाक काळजांतावनो अर्घां दितां. हांव म्हज्या आंटीची आनी बापूची साक्ष दिवंकां शेतां. म्हजी आंटी आनी बापू बॉम्बे वस्तीकरण आसात. तांचें काम गेल्लें आनी तांणी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालूंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान किर्तन 6:2 and 30:2 रिपीट करूंक सांगलो. आमी तें रिपीट करनत आसल्या. आतां तांकां दोगांयकी बरें काम मेळ्ळां. देवान केलें येदे व्हड उपकाराक हांव दनिया देवाक अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, एडोर यू जीजस, हालेलुया. जाण एकले म्हज्या मोगाचें न्हू डॅनियल चॅप्टर 3:77 आतां 90 पर्यंत देवाक अर्घां दिवन सांगात. आमी म्हणया वेळार आमची जबाब जावं आसा. ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक म्हणया पटी ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. उदकाच्या झरी न्हू सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक दर्या न्हू आनी नयन सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक मासले न्हू आनी उदकांत उपयतल्या प्राणियानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक अंतराळा वेल्या सुकण्यानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक रानवर्स मन जाती न्हू आनी गोरवा सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक तुम्ही मनशानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक इस्रायलितानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक सर्वेस्पराच्या याजकानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक सर्वेस्पराच्या सेवकानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक नीतिवंताच्या आत्म्यानु आनी जीवानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक भक्तानु आनी कलत्या काळजाच्या मनशानु सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक हनानिया, अजारी आनी मिशेल सर्वेस्परा वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक सर्वेस्परा अर्घां दिया कित्याक तो बरो कित्याक तसो मोग सासनाक धरता. सर्वेस्पराची बिरान धरतलानु देवाच्या देव वाकणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया. सासनाच्या सासनाक परत म्हज्या मोगाच्या रंगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. ते जेजूक आमी अर्घां दिवया. हांव कडियाळ टावन उलयतां. म्हजी भयण आनी भावजीची हांव साक्ष दिवंक आशेतां. ती गांवांत येवंक आशेतालीं. तांकां रजाची समस्या, हे ओमिक्रॉन आनी कोरोनाची समस्या आसता. तांकां गांवांत येवंक मस्तक आशेतालें. तदळा ब्रदर प्रकाशान मागण्यांत द्वितीनी आमच्या आपल्या 31:6 वाचूंक सांगलें. तशेंच
ते हांवें वाचले आनी बरोवन तांकां धाडले. ते मागणें आमी वावरतान गांवांत येता म्हणसर सुद्दां हांस तें मागून आसल्या. तांकां राजा मेळ्ळी आनी ती ओमिक्रॉन आनी कोरोनाच्या टायमार सयत बऱ्या रितीन सुशेगात गांवांत येवन पावली. हें आजाप आमकां पाव केल्ल्या धन्या देवाक आमी आर्गां दिता. तशेंच हें मागणें करूंक आमकां फावो केल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक हांव मस्त देव बरें करूंक म्हणटा. आर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाब तुका सुमया जेजू. देवाक आर्गां. म्हजें नांव ऑल्विन मोंतेरो, म्हजे बायलेचें नांव शरण मोंतेरो. आमचो गांव वेंगुल्ला नेचयाड. हांवें साक्षी दिल्लेली जेन्ना म्हाजी बायल 6 म्हयन्याची बाळंत आसली तेन्ना खूब अडचणी आयली, पूण देवान आमचो मागणें साथ सोडूंक ना. आनी आयज ऑक्टोबरच्या 29 म्हाजी बायलेची डिलिव्हरी सिजरी जाली आनी आमकां ट्विन्स जाली, चेडो आनी चेडू. पूण तेज्या उपरांत आमकां अडचण आयली, पूण देवाच्या कृपेन सगळें बरें जालें आनी आयज म्हाजी भुरगीं आनी बायल बरी आसात आनी देवाक हांव आर्गां दिता. थँक्यू जेजूस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेज्या टिमांक देव बरें जावं. थँक्यू. थँक्यू. हालेलुया. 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 सकाळीच्या वेळा म्हज्या मगचेर मोठो नियाळ आमी करया. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2:20 म्हणटा की पण भाग्यवंतान तुमकां मागल्यात. कोणें तुमकां मागल्यात? भाग्यवंतान आमकां मागल्यात. देखून स संगतीची तुमकां समजोणी मेळ्ळा म्हज्या मगाचेर. ह्या वर्सा आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय, कित्याक म्हळ्यार ताच्या मागणेंत आमी आसा, ताच्या अज्ञान आमी भरल्या. हर एक घडी मागता आसतना दैवी सकत आमचें देवन आयलां, आमकां तेणें मागल्यात. त्या ती त्या देवाक घडयेन घडी अर्गां दिवया आमी, कित्याक म्हळ्यार त्या गेल्त्या वर्सा कशें आसलें, हें वर्स आमचें कशें गेलां. जांफ्रो कोवीड आसलें, जांफ्रो पिडा वाडली, जांफ्रो आमच्या मदें जायते कश्टी आसले, तांतूंतल्यान आमी ताची उतर आयकून खुशाल जाल्या. हर एक घडी ताच्या उतरा द्वारे आमी जियोंक शिकल्या. एफ जेनेसिस चॅप्टर 19:23-26 एक घडी आमी पळोवया म्हज्या मोगाचेर. जेदना सोदोम आनी गोमर राष्ट्राक नाश करून देवान येवजीत केल्ल्या वेळार लोटाक ताच्या भुरग्याक बायलेक देव थंयतोन भायर काडटा. देव थंयतोन भायर काडटा आनी एक जागरण दिता, कितें म्हणल्यार त्या सुद्दां एक फावटी भायर येवंक न्ही तुम्ही परतून पाटी पळय नाकात. खंय पळय नाकात? पाटी पळय नाकात. खंय पळय नाकात? पाटी पळय नाकात. पाटी पळय नाकात. हालेलुया. हालेलुया. मगाचून आमच्या जिवितांत जायते पाटी पळयता, जायते फावटी आमी सोरो सोडटा 3-4 महिने मागीर फंक्शनाच्या वेळार अशें पियेता. हांव 3 महिन्याचे एकच फावटी पियेता. हालेलुया. एकच फावटी आमी पाटी पळयता. जायते फावटी म्हणजे आमी पाटल्या जिवितांत कोडू चिन्न आसा, झगडें जालां, जांफ्रो आतां उलयता जाल्यार उतरान म्हणटा त्या दीस केल्ले आजुनी म्हज्या जिवितान म्हाका हळसून वसाना ना, म्हज्या जिवितान जिवितांतल्यान म्हाका काडूंक जायना. जायत्या पाटी पळयता. एकडे वाचचे आमी. लोट जोवराक येवन पावताना सूर्य उदय येवन वयर येतालो. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोराचेर आकाशांत हांव गंधक असो आनी उज्यासो पावस वतलो. अशें त्या शहर असो आनी सगळ्या पालक्यांचो, शहर आनी जेतले सरनिवास्यांचो आनी भुंयचे सगळे वनस्पतीचो ताणें नाश केलो. पूण लोटाचे बायलेन पाटी पळयले. लोटाच्या बायलेन खंय पळयले? पाटी पळयले. पाटी पळयले आनी ती एक मिठाचो खांबो झाली. आनी ती कितें झाली? मिठाचो खांबो झाली. मिठाचो खांबो झाली. म्हज्या मोगाचेर आमी केदारा पाटी पळयता. जायते पाटली अस्कत काय आमचे जैतवर्ण आमी जायते मिठाचे खांब्या बरी ते जाता. हांव जावं फ्रो कित्याक म्हळ्यार जायते पळया सुमार 10 वर्सांचो राग आमी खंय राजी जाला, परतून पाटी पळयता. त्याच सुवातेर वचूंक चिंता, परतून आमी रागान भरता, द्वेशान भरता, मोसरान भरता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर ह्या वर्साक आमी पाट करया. ह्या वर्सा कितें कोडू चिन्न आयलां, कितें घडलां, कोणें आमकां दुखयलां, हें सगळें डिलीट कर सोडा. पाटी पळोवचें नाका. जाल्लें तें जावन गेलां. नव्या वर्सा पांय दवरता आसतना एक आशिर्वादाचें वरस आमी मागून घेवंक जाय. ह्या वर्सा आमी झगडें केला जावं फ्रो, निश्ठूर जाला जावं फ्रो, एकामेकांची तोंडां पळयना जावं फ्रो. जे कितें घडलां तें सोण सोडा. एक नवें जिवीत येवच्या वर्सा आमी आराम करया. येवचें वरस सोमयाच्या मोगाचें जावं दी. येवचें वरस आमी ताज्या आश्रयांत रावचें वरस जावं दी. येवचें वरस आमी ताज्या सांगात रावचें वरस जावं दी.
Ephesians chapter 4 verse 22 and 23 पढ़ाएं गड़े तसे असता तुमची आदले साल सांडून आपल्या खोट्या वंदण्यावरवी तुमका नसा कोण पायता ते परने व्यक्तित्व तुम्ही काणूडेसे परने व्यक्तित्व तुम्ही काणूडेसे परने व्यक्तित्व तुम्ही काणूडेसे तुम्ही काणूडेसे परने व्यक्तित्व तुम्ही काणूडेसे किता म्हणलार मी जब परने व्यक्तित्व आमका नवे वर्षक नाका परने व्यक्तित्व डिलीट करिया म्हज्या मगाचनो नवे वर्षा एक नवे जिवीत आम्ही जिवया नवे वर्षा एक नवी मांडावळ आम्ही दवरुया नवे वर्षा हांव म्हज्या सुम्या संगाता जियेता नवे वर्षा आम्ही निर्धार करूंक जाय म्हज्या देवतान म्हाका कोणीय मेकळे करूंक साध्य ना पोरणें व्यक्तित्व आमकां देवतान वेगळें करूंक साध्य जावंक नजो पोरणें व्यक्तित्व आमच्या जिवितान जैत वर्ण आमकां पोरण्या संगती विशीं उडास आण पोरण्या वाटे पाटल्या वाटे हरूंक नजो त्या खातीर पोरणें व्यक्तित्व आमी कितें करीत जाय काडन उडोवन सोडया हालेलुया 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 तुमचे अंतस्करण आणि तुमचे चिंता नवे जायचे आमचे अंतस्करण आणि आमची चिंता नवे वर्ष नवे जाव्या नवे जायचे कित्याक म्हणल्यार पोरणें चिंताप पोरणें दुखाची गडिता पोरणीत बेजार आय पोरणी इरार आय ते सगळे डिलीट करया नवे व्यक्तित्व आमकां जण एकल्यांक जायचे आमचें मन आमचें चिंताप एक नवें जायचें प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगाचेर प्रत्येक तरेन घडी पळया आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 18 एंड 19 पूर्वी कितें घडलां पूर्वी कितें घडलां 4 म्हयन्या पयले 8 म्हयन्या पयले 9 म्हयन्या पयले 5 म्हयन्या पयले कितें घडलां तसो उगडास करिनाका तसो उगडास करिनाका तसो उगडास करिनाका तसो उगडास करिनाका परतून एक वाचे आमी पूर्वी कितें घडलां पूर्वी कितें घडलां तसो उगडास करिनाका तसो परतून उगडास करना बरें कितें घडलां ते मात उगडास करा कोडू चिन्ह कितें घडलां उगडास करनाका डिलीट करून उडया पोरणें झगडे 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 त्याचे नाका उगडास आमकां परतून ती घडिता नाका कोडू घडिता ती पळय देवान कितलें बरेंपण केलां ताचो उडास दवरा ताका अर्घा दिया नवे वर्सा पांय दवरता आसतना बरें चिंतून बरेंपण आशोच्या देवा सांगता आमी जियोया मुखार आदी कितें केलां तें मनांत धाडिनाका तेही मोती धाडिनाकात तुमी हां पळया पळया हांव एक नवे कार्य करता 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 पळया ह्या वर्सा म्हज्या मुखल्या वर्सा म्हज्या मुखे फलांत जावन एक नवे कार्य देव तुमच्या जिवितान करतलो हालेलुया हालेलुया एन्जॉय करा खुशाल जाया सोम्या सांगा आतां म्हज्या मुखाचेनो संवसारा थंय न्ही सोम्या थंय आज म्हणटा की हांव एक नवे कार्य करता एक नवे कार्य करता देवाचे उतार म्हण 2022 हांव एक नवे कार्य करता त्या खातीर आज रात म्हणजे आमकां टायम आसा म्हज्या मगाचेर जे कितें आसा सगळें आमी डिलीट करून सोडया आज राती 8:30 जावन एक वर रात म्हणजे अर्घा वाकणी पवित्र सक्रामंताच्या आराधन पोरण्या वर्साक अर्घा दिवन नवे वर्सा पांय दवरून येवकरी जेजू एक जावन प्रत्येक दिसाचें बलिदान आसतलें मुल्की डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर आनी हें आसतलें ऑनलायनीर दयाकर जाता तितली भाव भयणी तातूंत भाग घेया एक जावन रव्या सुम्या तें एक जावन रव्या तसो जेजू आमकां जण एकल्यान आशिर्वादीत करून दी बेसावांनी भरून दी एक घडये भर आमचे दोळे दामप्या मोगाळा जेजू आज आमकांच आमी तुज्या हातान समर्पिता तुका आमी अर्घा दिता तुवें केल्ल्या सर उपकाराक हर एक घडी तूं आमच्या जिवितान आसलें हर एक घडी आमकां तुवें राखलें आनी सांबाळलें नवें जिवीत आमकां तुवें फोव केलें सगळ्या वायटांतां तुवें निवारलें तुवें केल्ल्या सर उपकाराक आमी तुका अर्घा दिता आसतना तुजी वर्ती सगत आज आमचे देवय सुम्या फाटल्या वर्सा पाट कर नवें वर्सा पांय दवरता आसतना हर एका दिसा तूं आमच्या संगात रावचे जो हर एक आमची कोडू घडिता बेजारां इरारे अस्कत काय संपूर्ण रितीन आमचे तोंड पयस कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमी संसार प्रकाश बांकला बरवशाचे किरणू दिला देमोनी झाला संसार प्रकाश बांकला जेजू सोडमोंडान जल्माला देमोनी झाला संसार प्रकाश बांकला बरवशाचे किरणू दिला संसार प्रकाश मांगला जेजू सोडमोंडान जल्माला तुझ्या मगाचेर तयनस केल्या प्रमाणे आज राती नायट विजिलाक म्हळ्यार एक वरात मनशां मात आसतले ऑनलायनीर दयाकान जाण एकले भाग्य सांगता म्हणून जेजू कर्गा दिव्या तशेंच म्हज्या मगाचेर नवे वरस आशिर्वादाचे बेसावाचे वर्त्या कुरपेचे वरस जेजू क्रिस्तचे नांवान तुमकां फावो जावन दी म्हणून हांव मागतां